सो पयली सुवातेर बाब विजय सरदेसाय, बिलेटेड हॅपी बर्थडे. आयज तूं विश कर. ना, वाडदिसाची परबीं, कित्याक म्हाका दिसता ताका देवान बरी शक्ती दिवची. ह्या बीजेपीच्या विरुद्ध आज जेन्ना आमी थोडेशे आहाय जे वांगडा रावन बीजेपीच्या विरुद्ध आमी झगडपाक जाय. आनी म्हाका दिसता गोंयकारांक खबर आसा, ज्या पद्दतीन बीजेपी सगळ्यां मदें फूट घालपाचो प्रयत्न करता, तर हो फूट घालपाचो म्हाका दिसता बीजेपीचो हात आसा मेन. आनीक देवान गोंय सांबाळपाक म्हाका दिसता आमी सगल्यांनी एकठांय जावपाक जाय. दुबाव ना, विधानसभेन जे आमी बीजेपी विरुद्ध झगडटा, त्याच पद्दतीन मुखार लोकांक दिसता एकठांय रावन झगडपाक जाय आनीक फुडें वचपाक, चलपाची न्हू, धांवन ह्या बीजेपी विरुद्ध आमी सगल्यांनी बीजेपी विरुद्ध काम करता. सो तुमकां दिसता की बीजेपी विजय सरदेसाय मॅन्युपुलेट करता अशें? Please don't put words in my mouth. Because I, divide करता म्हणून. I am तुम्ही saying, म्हणलं की I am very clearly saying, I am wishing him all the best. May God give him good health, good wealth and everything. Together, जे आमी चल या फुडें न्हू, चल धांवपाची गरज आसा, चलपाची न्हू. बाराबोर आमी बीजेपी विरुद्ध. BJP is a well oiled machine, everyone knows, आनी BJP will make all attempt. पूण ताका हारायलो म्हणे काय म्हणटा. C, C, C. लपी जावपाक. साहेबा. मज मज जावपाक, सॉरी. चोय, कोणें 16त कितें जालें, 17त कितें जालें, 22त कितें जालें, म्हगेलें लक्ष आहा बीजेपी विरुद्ध. हांव त्या वेळार आशिल्लो. हांवें केन्ना बीजेपी बराबर युती करूंक ना. कोणें केली? मुखारूय कोणें केली ती गोंयकार जाणा. तेजे मुखारूय आमचो प्रयत्न आसतलो सरकार काँग्रेसाचो घडोवपाक.